कोयराक लागून तुमिल्ले नाले रस्त्यार व्हांवपाक लागिल्ल्यान कवळेचे थळावे चिंतेंत आसात। कवळे तळावली वाठारांत कोयरच कोयर दिश्टी पडटा। हे सुवातेर कॅमेरे बसोवचे, कोयर उडोवप्यांक उणोच 5,000 रुपयांचो दंड घालचो, थळाव्यांनी मागले। पावणवाडा म्हणटा एक कवळे हांगा आसा आनी हे रोडाचेर हांगा एक साको आसा म्हळ्यार कलवट आसा आनी कलवटाचो ब्लॉक जाल्लो आसा आनी ब्लॉक जावन हाजे वयल्यान उदक वयतालें। कालूच बंद जालो उदक कित्याक पावस कमी जाल्ल्यान तें उदक जिरून गेलां। लोकांची मागणी आसा की कन्सर्न पंच आहा, कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा, तेणी हांगा लक्ष दिवचें आनी हो साको आहा तो बंद खोलून म्हणजे ओपन करून तें उदक सोडचें म्हणून। दुसरें हांगा जे लोक गार्बेज उडयतात हे गार्बेजी लागून लोकांक खूब त्रास जाता। हांगा सगळी वस्ती आसा, हांगा रावतात लोक, पूण हांगा तांकां वास खावचो पडटा। हाजे खातीर हांगा लोकांची मागणी आसा की हांगा CCTV बसोवची आनी कोण जे हांगा उडयतात तांकां 5,000 फायन दिवची आनी हे गार्बेज हांगा बंद उडोवची। गार्बेजीच न्हू, हांगा ज्यो बाटली आसा त्यो बाटली सुद्दां हांगा उडयतात, म्हटल्यार लोकांक मातशें हें ना की वास येता। तशेंच बाटले फुटोन लोकांक पांयां लागूं शकता, भुरगीं चलून वता, हांगा लागीं स्कूल आसा हांगा। सो हे सगळें आसतना सुद्दां लोक हांगा तेंच करता। ताका लागून लोकांची मागणी आसा की हांगा हे लोकांक गार्बेज उडोवपाक दिवची न्ही आनी पंचायतीन पंच हांगा ज्यो आसा रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवची आनी बेगीन हें निवळ करून दिवचें, अशें लोकांची मागणी आसा। पावणवाडा हांगा एक रस्त्याक पोंच्यान एक नालो आसा गटार। 40-50 वर्सां पयलू हांगा जे एक ठिकाणी नाला बांदलेलो कलवट, हय, तो आयज पर्यंत तसोच आसा आनी तो सगळो ब्लॉक जाल्लो आसा। हांगा लोकांचें म्हणणें आसा की स्थानीक पंच हे पयलू निवडून येयल्ले, परत सेकंड टायम निवडून हेजें लक्ष कांयच ना अशें स्थानीक लोक म्हणटा। तेन्ना नाला जेन्ना तो फूल पॅक जाल्लो आसा तरी आसतना ते सायडीन गटारां बांदता। जर ते नाल्याच्यानूच जर उदक वचना जाल्यार ते गटारां बांदून कितें फायदो? आयज तुमी पळयलेलें आसा की फाटले हे दिसांनी हांगा सगळें बुडलेलें हांगा आनी हांगा स्कुलान जी कोण भुरगीं ल्हान जी वयतालीं ते हांगा सगळीं भिजतालीं आनी लोक धपरभर उदक हांगा जातालें आनी तशेंच हांगा लोकांच्या घरांनी सुद्दां उदक गेलें। तितून स्थानीक पंचान WRD सांगून हो साको बेगीन जाता तितले बेगीन बांदचो। जर तेणें हेजे पयलें सांगलेलें जाल्यार हो एक रोड घातलेलो आहा ऑटोमेट, तेजे पयलीं हो साको बांदून जातालो, तेजें लक्ष कांय ना, कारण त्या कारणान आयज ही परिस्थिती जाल्ली आहा। तशेंच हांगा पावणवाडा हांगा म्हाका दिसता गार्बेज कलेक्शन जायना। लोक हांगा खूब लोक आवटसायडर हांगा रुमांनी बी रावता, ते हांगा आमकां येतना वयतना दिसता की ते पोटल्यो बांदून रस्त्या सायडीन वयता आनी हांगा अक्षरशः घाणी मारता, सगळो वास मारता। हांव मागता पंचायतीन हांगा CCTV कॅमेरा बसयचो आनी दुसरी गजाल जे कोण हांगा कोयर जो उडयता तेंचो पब्लिकेन सुद्दां कोणी फोटो मारून पंचायती कडेन दिवचो आनी त्या मनशाक हांगा 5,000 रुपया ही कायद्याची फायन आसा ती 5,000 ही फायन मारची। आनी दुसरी गजाल हेजेर पंचायतीन जाता तितले बेगीन हांगा कॅमेरा बसयचो आनी जो नाला आसा हो जाता तितलो बेगीन हो बांदचो, नाजाल्यार इस्कोला भुरगीं हांगा चलोन वयता तेन्ना हो केन्नाय मोडोंक शकता। आनी आतां पावस खूब पडलेलो आसा आनी सगळें फुकलेलें आहा, जाता तितले बेगीन ह्या नालाचेर इन्क्वायरी करची। गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, गौतमी गांवकर आनी भक्तीपय बाळगी।